हॅलो फ्रेंड्स, शंकर बोलचे आमच्या गोंया खातीर अशें आयकोंक येता की पॅरा टिचर्स जे आहा जे भुरग्यांक शिकयता तेंचे सिन्स जून मेरेन जे इन्क्रिमेंट जावपाक जाय आसले ते आजून मेरेन जावंक ना. आतां सरकार व्हडली व्हडली बातां उलयता. एसेंब्लीन आमी पळयलें ते सरकारान बसलेले जे मंत्री आहात ते व्हडली व्हडली कशी भाशणां करतात ते तेंचे कडेन सगळ्या प्रश्नांची उतरां आसा. हे एसेंब्लीन आमकां अशें दिसलें की ऑपोजिशन आनी रुलींग दोगूय एक कशें. हांव तुका मारता, तूं दुखलेल्या भशेन कर कशें. आनी सदांच आमी हें पळयता. आनी एसेंब्ली जातकूच जे एसेंब्लीन इशू रेज जाता ते इशू केन्नाच सॉल्व जायना. आनी तेच्या उपरांत मागीर परत दुसरी एसेंब्ली येता. ती दुसरी एसेंब्ली येयली काय मागीर कोण विचारिना की बाबा लास्ट टायम जे आमी इशू रेज केल्ले ते सॉल्व कित्याक जावंक ना काय म्हणून. सो ह्या पॅरा टिचरींचो तुमी तांकां कन्फर्म करून घेवंक सोदिना. तांकां बाबड्यांक बेश्टीच ही दवरलें कितें आजुनूय ती कॉन्ट्रॅक्टाचेर आसा. आनी तेच्या उपरांत तुमी टिचरी परत दुसरे घेतले, कन्फर्म टिचरी घेतले तुमी दुसरे कितें, पूण तांकां कन्फर्म करूंक ना. तेचे मदीं हे पॅरा टिचर्सांचे मदीं जी थोडी आसली ती बाबडी 4-5 जाणां एक्सपायर्ड सुद्दां जाली. आनी आयज तेंची फॅमिली त्रासान आहा, तेंची भुरगीं त्रासान आहा कितें, तांकां तेंच्या फॅमिलीक आतां जॉब मेळटलो काय ना तोय खबर ना. सो आयज हे सरकार अशें कित्याक सतोवंक उठला गोंयच्या लोकांक. आमचे गोंयकारूच न्हू ते, गोंयकार भाव भयणां ती, तांकांय पोट आसा. जर तूं दुसऱ्या लोकांक कन्फर्म करपाक घेता जाल्यार ही जर 75 जाणां आहात न्हू तेतूंतली 2 फेजीन तांकां 30 जाणांक कन्फर्म करा मरे. 30 जाणां आनी 45 जाणांक कन्फर्म करून तांकांय तुमी जॉबार दवरूंक शकता न्हू. कित्याक ही सतोवपाक जाय तांकां. सो म्हाजो सरकारा कडेन एक डिमांड, एड्युकेशन डिपार्टमेंटा कडेन डिमांड, एड्युकेशन डायरेक्टरा कडेन एक डिमांड आनी गोंयच्या सीएमा कडेन जो एड्युकेशन मिनिस्टर आहा तेचे कडेन एक डिमांड की तेंचे जे इन्क्रिमेंट आहा ते वाडय, तेंचो पगार टायम टू टायम दी तांकां कितें, जेणे करून तांकां फॅमिली आपली पोसपाक त्रास जावचो ना. कितें म्हारगाय खंय वाडल्या ती तुमी पळयता. आनी तांकां जो पेमेंट आहा न्हू तो पेमेंट तांकां पावा सुद्दां ना म्हणटात ती कितें. आनी म्हाजी एक हंबल रिक्वेस्ट तुजे कडेन पांयां पडटा, ह्या इलेक्शनाच्या पयलीं तांकां कन्फर्म कर. जाता जाल्यार कन्फर्म कर तांकां. तेंची केस कोर्टान आसा कितें, तुमी तांकां घुस्पटावन थेयल्लेली आहा सारकी कितें. हांव मागता सीएमा कडेन कितें मात तरी दया माया दाखय आनी ह्या पॅरा टिचर्सांक कन्फर्म कर कितें, आनी तेंचे इन्क्रिमेंट वाडोवन तेंचो पेमेंट तांकां टायम टू टायम दियात. देव बरें करूं.